उलास रक्षक जेस तुका आपयता तुका आपयता मनशाक उलास रक्षक जेस तुका आपयता मनशा कुळाचो रक्षक तो आख्या मनशा कुळान तुझे मुखांतर बचाव जायचे म्हणून या संसाराक तो आयिल्लो येशू तुझे तावन मात्र सगळ्या मनशा कुळाक रक्षण फावो जाता आणि हाका लागून तो आख्या मनशा कुळाक तुझे सरशी आपयत आसाय तुझे ते आमकां रक्षण मेळटा म्हळ्यार त्या भावार्थान आज आम्ही हांगासर तुझ्या आपवण्याक पाळो दिवन आयिल्ल्या आणि तुका आमच्या सोम्याक आमच्या रक्षण करतल्याक या उंड्या रुपी वळखून या उंड्या रुपी आसचें ते हजरपण भावार्थान मानून घेवन आम्ही हांगासर तुका आराधन करच्या तुझी स्तुती करच्या तुका महिमा देऊच्या थिंबेर सर पडलेले आसा येशू तुझे रक्षण आमकां तुझे सरशी आयलेल्या हर्येकल्या तूं लाभय म्हणून तुझे लागीं आमी परत जावं भक्तेल्यानो कष्टानी नष्टा संप्रल्यानो मोतीची जा भक्तेल्यानो शांतीच्या बंदरा आपल्या गोपा तुमका तो आपय असा पंगरा आपल्या गोपा तुमका तो आपय तसा मनशा कुळाचो रक्षक जेसु तुका आपय तसा तुका आपय तसा येशू तुझे सत्तेचेर तुझे पदवेचेर जिंकोन भावार्थ दवरून आयलेली ती कितेकच निराश जावन फाटी वसोंक नात तुझ्या मोगासो तुझे खाकुळतीसो तुझे दयेसो भरपूर अनुभव तांकां जालो तुझे तावणूच रक्षण मेळटा म्हणलो तो अपूर्व अनुभव ती झोन तुझे तावणून गेली येशू आयच्या दिसा तुझे तावन सबस काय तुझे तावन बरेपण तुझे तावन समाधान तुझे तावन सोडवण मेळटा म्हळ्यार त्या अखंड विश्वासान तुका लागीं आसलेल्या तुझे समोर रावून दिंबेर पडलेल्या आणि तुका आराधन करच्या हर एकल्याचे तुझी भिरमोतेची काकुळतीची दिस्त घाल आणि ते तुझे काकुळतेक लागून
आमका सौखासाय मेळटली, आमका समाधान मेळटले, आनी तुवें दिवचे ते सुटकेसो, तुवें दिवचे ते सोडवणेसो आमका अनुभव जातलो। येशू ह्या उंड्या रुपार्था आमचेर, तुज्या भुरग्यांचेर, तुज्या भावंडांचेर तुजे काकुळचीची दिस्त घाल, तुजे रक्षण आमकां फाव कर, तुजी काकूळ तुजी दया आमकां फाव कर म्हणून आमी मागता। पातकांच्या कंदकां बुडो आशा बरवो सांडून रोडोन पोसच्या, पातकांच्या कंदकां बुडो बरवो रोडोन पोसच्या, विश्वास फांको रक्षण दिवच्या, तुमका तो आपयता, विश्वास फांको रक्षण दिवच्या, तुमका तो आपयता। मनशा कुळासो रक्षक जेसो तुका आपयता, तुका आपयता। येशू तुवें आमकां देवची वृत्ती सोडवण म्हळ्यार आमच्या पातकांतावन, आनी त्या पातकांतावन सोडवण दिवन त्या पातकाची मजुरी जावन आसलेल्या त्या मरणांतावनूच आमकां तूं सोडयताय। वय सासणीक वळवळ्यांत धावन आमी मेकळे जावन सासणांच्या जिवितांत आमी रिगोन आनी थंयसर तुजे सोबें सासणांचो संतोश, सासणांची शांती आमी अनुभव करूंक जाय म्हणून तो अत्रेकताय। आनी ही सोडवण तूं आमकां जण एकल्याक दिताय। वयचेसो इस्स सोडवण आमकां दिवचे खातीर त्या नालिसायाचे कुर्साचे मरण मरोंग तूं त्या कालवारी दोंगरा सरशी समकोन गेलोय, आनी आख्या मनशा कुळाची पातकां तुजेर घेवन तुकाच खत नातलेले शेळयेक देवाक बलिदान जावन तुवें अर्पिलोय। आनी अशें आमच्या पातकांचे फारीकपण तुवें दिलें, आनी आमकां पातकांतावन सुटका दिली, त्या यमकडाच्या सासणाच्या उज्यातावन आमकां तुवें सुटका दिली, आनी आमकां हर एकल्यांक त्या सर्गींच्या राजाची दारां तुवें मुक्ती केली। येशू आमी हर एकल्यांनी आमचे पाताक रोडोंक तूं आपयताय, पातकां थंय करीत दूख धरूंक तूं आमकां आपयताय। वय येशू ह्या पातका वरवीं आमी सासणांक नाश जाता म्हणून तूं जाणा आसाय, आनी हे पाताक सोडूंक आमकां गरज आसची सगळी कृपा तूं ह्या मुखांतर तूं आमकां फाव करताय। येशू आज आमी तुजे समोर आसा, आमचेर प्रमुख जावन विविध पातकांक वळोख जाल्ल्यांचेर, पातकाच्या वडणेक लागून सदां नित म्हळ्यार बरी पाताक कर्ण आसच्या आमचेर तुजे कृपेचो आदार घेवन एक बरें जिवीत जियोंक, पवित्र जिणें जियोंक थवळ थवळ सोलवोंच्या आमचेर तुजी काकुळतीची दिस्त घाल। आमच्या पातकाक लागून आमचो नाश जावंक सोडिनाका, बदला तुजी कृपा देऊन
एक बरें जिवीत जियोन सासनाच्या जिविता कुशीन समको तुजे कृपेन आमकां भर, तुजे सक्तेन आमकां भर, आनी प्रमुख जावन जी कोण पातकाचे सवयेंत आसात, पातकांत बुडोन आसात, आमकां सर्वांक तुजी कृपा दिवन त्या पातकांतले उठय आनी त्या सर्गींच्या राजा कुशीन समको आमकां आधार दे। ये जेजू, ये कृपा हो आधार आनी मजत आमकां समेजता वर्मापान फावो कर म्हणून आयच्या दिसा ये जेजू तुजे लागी आमी मागता। अर्घां तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, जय जय तुका सुम्या जेजू, वंदिता तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, आराधना तुका सुम्या जेजू, हर्षिता तुका सुम्या जेजू, वंदिता तुका सुम्या जेजू, मान तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू, वोडबेक तुजी सुम्या जेजू। हालेलुया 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 हालेलुया। आम्ही सुमेस्ता उभे रव्या मोगाळ भवन आणि भयणींनो, सांग पावलून तिमोतीक बरयलें दुसरें पत्र आम्ही काढलें जाल्यार तांतली पहिल्या अवस्वरांतली 14वी ओळ आम्ही वाचली जाल्यार पवित्र आत्म्यांक संबंद जावन एक आपुरबायचें उतर हांगासर सांग पावल आमकां सांगता। तो म्हणटा आमचे थंय वस्ती करता त्या पवित्र आत्म्यांच्या आधारान तुजे ताब्यान दिल्लें स्वताचे मोलादीक दिर्वें सांबाळून वर। सांग पावल मोगाळ भावान आनी भयणीनो तिमोतीक त्या पवित्र सभेची वर्ती जबाबदारी असलेल्या तिमोतीक उद्देश सून ही उतरां तो म्हणटा आनी ताच्या उतरां मुखांतर तो आमकां दृड करता की तेंगे म्हळ्यार सत जावन आसा मोलादीक दिर्वें, सत जावन आसा मोलादीक दिर्वें। आनी आमकां कळीत आसा हें सत मोगाळ भावान आनी भयणीनो ह्या जेजू मुखांतर मात्र आमकां फावो जाता। हेर खंयच्याय मनशांत हांव हें सत आमकां फावो जायना आनी त्या देखून जेजून आमकां सांगलेलें आसा हांवस वाट, हांवस सत आनी हांवस जिवीत। त्या देखून ह्या जेजून तूं सांगलां हांव जावन आसा सत म्हणून आनी त्या देखून ह्या जेजूतावन आयिल्लें अरियेक उतर सतान भरलेलें उतर, सतान भरलेलें उतर आनी त्या देखून ह्या जेजूचें उतर आमी आयकोवचें, तें आमी वाचचें, तें आमी नियाळ करचें, तें आमी सांबाळून दवरूंक आसा, सांबाळून दवरूंक आसा। आनी मोगाळ भावान आनी भयणीनो तें उतर आमचेच सक्तेन तें सांबाळून दवरूंक आमी सकानाव, आमी सकानाव। ह्या संवसारांत आमी पळयता जायते मनीस आसात, जायत्यो संगती आसात आनी जायतीं तत्वां आसात, जायत्या रितीन मनीस उलयता, हर एका रितीन उलोवची छाती मनशाक आसा। पूण आमी पळयता सत तातूंत कितलें आसा कितलें ना तें आमकां कळीत ना। जायते पावटी असल्या संगती पाटल्यान वचून आमी अंकारांत बुडता, फटींत आमचें जिवीत तें बुडोवन वेता। कित्याक म्हळ्यार संवसार फटी मारता, कित्याक म्हळ्यार ताच्या फायद्या खातीर, ताच्या फायद्या खातीर। आमी जाणां मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो संवसार संवसारी फायदो आशेता आनी त्या देखून आमकां भुलयता, फट मारून आमचे तावन कितें फायदो जोडी येतगी म्हणून चिंता। पूण जेजू तशें न्हय, जेजू सत उलयता कित्याक आमच्या बरेपणा खातीर। जेजूक आमचें बरेंपण चड गरजेचें आनी त्या खातीर जेजू तावन येवचें सत मोगाळ भावान आनी भयणीनो ह्या संवसारांतल्या जायत्या फटी मदें
आम्ही सांभाळून दौरचे झाल्यार ते आमचेच वरणी ते जायना. आणि त्या देखून सांब पावलांक सर म्हणटा त्या पवित्र आत्म्यांच्या आधारान मात्र हे सताचे मोलादीक दिर्वे बावार्थाची शिकवण आमकां मेळ्ळेली ती सांबाळून दवरूंक आम्ही सक्ता. त्या देखून मगाळ बाबान आणि भयणीन ह्या पवित्र आत्म्याक आम्ही मागया. ह्या पवित्र आत्म्यांची ससाय आम्ही मागया. ह्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र आमकां गरज आसची ती जणवाय फावो जावन दी. सत ते सोदून काडूंक आणि ते सत झिजतावन आम्ही शिकोंक आणि जे कितें झिजून दिल्ले शिकोवणेक विरोध जाल्ले ह्या संवसारांत आसा ते आम्ही आमच्या जिवितांत तावन कान उडोवंक वो जेजू आमकां त्या पवित्र आत्म्याची सकत दिवंक दी. ह्या संवसारांतल्या फटींक लागून ह्या संवसारांतल्या असताक लागून जायतीं जाणां जायतीं आमची युवा जाणां जायतीं आमची भुरगीं जायतीं जाणां व्हडां ह्या जेजू तावन ह्या जेजूच्या सतातावन पयस गेल्लेली आसात. तांच्या पासून आम्ही मागया वो जेजू ताच्या त्या आत्म्यांक त्या ताच्या सतातावन पयस पावलेल्या हर एकल्यांक परत ताच्या सता सरशी वन हाडून दी. आणि जी कोण ताची सत पातयेवन आसात त्या सताचेर आपले जिवीत बांदून आसात वो पवित्रोत्मा तांकां सकटांक आम्हा समेजतांक त्या सतांत आनीकय थीर रावंक ते सत आम्ही सांबाळून दवरून त्या सता भोवरी आमचे जिवीत बांदून हाडूंक तो पवित्रोत्मा आमकां फावो करून दी. गरजाची सस्कत गरजेचो आधार दिवं दी म्हणून आम्ही मागया. आणि आमचे हात उभारलेले दवरून या पवित्र आत्म्याचे ससाय आम्ही मागया. गावन गीत धाड तुझ्या आत्म्यांक धाड तुझ्या आत्म्यांक धाड तुझ्या आत्म्यांक आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या आमचे बापा धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या आमचे वडिलां म्हणया धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या आमचे बापा धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या आमचे आत्म्या ये तुझ्या मंदिरा आत्म्या ये मुझा जीविता आत्म्या ये हाश्चेतां आत्म्या ये हांव राखून आसां आत्म्या ये तुझ्या मंदिरां आत्म्या ये मुझ्या जिवितां आत्म्या ये आत्म्या ये हांव राखून आसां धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या आमचे बापा धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या आमचे हे जेजू त्या जेरुसलेमांतल्या देवाळाक तूं गेलोय आनी थंयसर आसलेले देवाळ तुवें पळयलें ते त्या देवाचें मंदीर जावच्या बदलाक सोरांचें भुंयार तें जाल्लें आनी त्या देखून तुवें थंयसर आसलेल्या हर एकल्यांक
पारवे विकतल्यांक पैशांचो वहिवाट करतल्यांक हर एकल्यांक तुवें भायर धांवडयलें. वय जेजू ह्या संसारांतल्या जायत्या फटींक लागून असताक लागून आमची कूड आमचे हे मंदीर आमी भस्ट केल्लेले आसा. ह्या वांगड्या शिकण्याक लागून शिकवण्याक लागून जायते पावटी आमचे मतींत वायट आमी भरलेले आसा आनी अशें ह्या तत्वांक लागून ह्या शिकवण्याक लागून आमची ही कूड म्हळ्यार मंदीर आमी सोरांचे भुंयार केल्लेले आसा. त्या देखून आमच्या कुडींत स्वार्थ भरलेलो आसा, हगे भरलेले आसा, राग भरलेलो आसा, आमच्या मतींत शांती समाधान उणें आसा. हे जेजू तुज्या पवित्र आत्म्याक आमकां दी. ह्या पवित्र आत्म्या मुखांतर आमकां नितळ कर. ह्या पवित्र आत्म्या मुखांतर आमी शिकलेली सतां परत आमच्या उगडासाक हाड. तीं सतां बाळगून दवरूंक तीं सांबाळ दवरूंक आमकां आदार दी. आमच्या संवसारांत आयले आमकां आयकूंक मेळचेल्या मेळच्या त्या असताक लागून आमची कूड म्हळ्यार मंदीर खेदेकस बस्त करूंक सोरांचे भुंयार करूंक तूं सोडिनाका. त्या देखून हे सत सांबाळ दवरतल्या आमकां सांबाळ दवरूंक आदार दितल्या ह्या सताच्या उजवाडान सदांच आमी जियोंक आमकां कुमक करतल्या ह्या सताच्या मुखांतर आमकां प्रेरण दितल्या ह्या पवित्र आत्म्याक आमचेर हांगासर आसलेल्या हर एकल्यांचेर आमच्या युवा जाणांचेर आमच्या भुरग्यांचेर आनी जी कोण आसा ताच्या वाटेन आसा तांकां हर एकल्यांक ह्या पवित्र आत्म्यान ती म्हणून हे जेजू तुजे लागीं आमी मागता. हे सर्गेच्या बापा जेजूच्या बापा आनी आमच्या बापा आमी तुजे लागीं मागता. देवाय तुजो आत्मो, देवाय तुजो आत्मो, देवाय तुजो आत्मो आमचे जेजू. देवाय तुजो आत्मो, देवाय तुजो आत्मो, देवाय तुजो आत्मो आमचे आत्म्या. ये तुजा मंदिरा आत्म्या, ये मुझा जीविता आत्म्या, ये हमा शेता आत्म्या, ये हांव राखोन आसा आत्म्या, ये मुझा मंदिरा आत्म्या, ये मुझा जीविता आत्म्या, ये हमा शेता आत्म्या, ये हांव राखोन आसा. आज आमी त्या पवित्र आत्म्याक मागता आसतना हांगासर आसलेल्या हर एकल्यांचेर त्याच पवित्र आत्म्याक धाड. आनी ह्या वरवीं जें कितें सत आसा, जें कितें भावार्थाची शिकवण आमकां लाभलेली आसा, त्या शिकवण्याक आमकां समे समर्पित करूंक आनी त्या शिकवण्याचेर आमचें जिवीत
आम्ही तुका मन वच बरे बांधून हाडूंक आणि असे या शिकवणे मुखांतर आमका मेळचे ते सासनाचे जिवीत आमचे हर एकल्यांचे आम्ही गण घेऊंक आणि असे आम्ही तुझे ताबे नसलेले कोणी होकडाय ना जाऊंच्या त्या सर्गींचे राज आमका सुखाना जाऊंच्या हे पवित्र आत्म्या हंगासर असलेल्या हर एकल्या तो पवित्र करूंक प्रेरण देऊंक उजवाड देऊंक आणि आमचे ते असले सगळे मेळपण ते बसपून नाश करूंक आमचे तू देवन हे म्हणून हे पवित्र आत्म्या तुझ्या लागी मी मागता हालेलुया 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 अरखांत का सुम्यान जिसु अरखांत का सुम्यान जिसु होगलाप्त का सुम्यान जिसु होगलाप्त का सुम्यान जिसु स्तुति तु का सुम्यान जिसु स्तुति तु का सुम्यान जिसु जय जय तु का सुम्यान जिसु जय जय तु का सुम्यान जिसु वंदितांत का सुम्यान जिसु वंदितांत का सुम्यान जिसु महिमांत का सुम्यान जिसु महिमांत का सुम्यान जिसु आराधांत का सुम्यान जिसु आराधांत का सुम्यान जिसु देवाचे उत्तर आम्ही ऐकूया मार्का प्रमाणे सुम्या जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वार्ता जो कोण म्हाका सत्मन तेल्या ह्या लना पैकी एकल्याक पथकाक कारण जाता ताच्या गोमट्याक एक दांत्या फातर बांदून ताका दर्यांत उडोवचे बरें तुजो हात तुका पथकाक कारण जाता जाल्यार तो कातर न उडय दोन हात आसून यमकडाच्या पालवानात असलेल्या उज्यांत तुका उडोवचे प्रास एक हात आसून तुवें जिवितांत भितर सरचें तुका कितल्याक बरें आनी तुजो पांय तुका पथकाक कारण जाता जाल्यार तो कातर न उडय दोन पांय आसून यमकडाच्या उज्यांत तुका उडोवचे प्रास तोंटो जावन तुवें जिवितांत भितर सरचें तुका कितल्याक बरें आनी तुजो दोळो तुका पथकाक कारण जाता जाल्यार तो कोंकून काड दोन दोळे आसून यमकडाच्या उज्यांत तुका उडोवचे प्रास एकच दोळो आसून तुवें देवाच्या राजांत भितर सरचें तुका कितल्याक बरें तें खावपी किडो केदेंस मोराना आनी जळतो उजो केदेंस पालवाना देवाचें उतर हें वाकाणी तुका क्रिस्ता क्रिस्ताते म्हज्या प्रितीच्या बाबांनो आणि भयणीनो एक सवाल यम कोंड म्हणले आसा गे कितली जाणां पातयेतात यम कोंड आसा म्हणून कितली जाणां पातयेतात यम कोंड ना म्हणले कोणी आसा गे हांगासर यम कोंडाक यम कोंडाचेर पातये निंस नातली आसा गे मुखार भवन आणि भयणीनो आम्ही जायते पावटी यमकोडा विशांत तितले गंभीरपणे आठव करिना या चिंता पाटयना नेंगे यमकोडा विशांत कितल्या जणांनी गंभीरपणे कान गेला म्हणून कळीत ना पण एक गजाल करी ती कितें गे म्हळ्यार जेजू यमकोडा विशांत मस्त उलयता यमकोडा विशांत मस्त उलयता नवो सल्लो सगळो नवो सल्लो आम्ही काण गेलो जाल्यार मात्या वातावरण सुरू करन जुवांच्या उगडापणा मुखांतर उगडापणा वरेग तो सगळो नवो सल्लो आम्ही काण गेलो जाल्यार त्या सगळ्या नव्या सल्ल्यांत यमकोडा विशांत उलयले सुवार्थेंतच अधिक चड आसा म्हळ्यार जेजूस सगळ्या नव्या सोल्ल्यांत यमकोंडा विशांत चड आनी चड उलयता चड आनी चड उलयता जर म्हाका भावान आनी भयणीनो जेजूक आमच्या ह्या सोम्यांक यमकोंडाचो विशय गरजेचो तर आमकां ताच्या शिसांक तो विशय गरजेचो जायचे
जर जेजू न्हू एमकोंड गंभीर रितीन काण गेला जाल्यार आमी ताच्या शिशांनी ताच्या भक्तांनी एमकोंड गंभीरपणे आमी काणगे जाय सुलभेन आमी काण घेवंक जायना. आनी त्या देखून मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो आतां आयकल्ल्या वाचपांत जेजू एमकोंडा विशांत उलयता. आतां जेजू कित्याक एमकोंडा विशांत उलयता, कित्याक एमकोंडा विशांत उलोवंक जेजूक तितली आशा सांगा, कित्याक म्हळ्यार ताका आमचे वयर मोग आसा, ताका आमचे वयर मोग आसा देखून न्हू तो एमकोंडा विशांत इतलें उलयता. आमी एमकोंडाक वचोंक नजो म्हळ्ळ्या खातीर, आमी एमकोंडाक वचोंक नजो म्हळ्ळ्या खातीर जेजू एमकोंडा विशांत उलयता. तो जावन आसा मगळ बाबान आनी भयणीनो जेजूचो मोग. आमी आयकल्लें तें वासाप आमचे मतीक आमी हाडया. पयल्यान पयलें आमी पळयता जेजू कितें म्हणटा गे म्हळ्यार आमकां एमकोंडाक कितें व्हरता गे म्हळ्यार पाताक. आमकां एमकोंडाक व्हरची एकच एक गजाल कितें गे म्हळ्यार ती पाताक, तें पाताक. आनी त्या देखून ह्या पातका विशांत आमचे गुमान जेजू पयल्यान पयलें व्हरता. तो ताची सुवार्ता अशी आराम करता. तो म्हणटा, जो कोण म्हाका सोत्मोंतल्या ह्या लाना पैकी एकल्याक पातका कारण जाता, ताच्या गोमट्याक दांत्या फातर बांदून ताका दर्यांत उडोवचें बरें. पातकाक कारण जावचें, तो जराल रितीन आतां उलयता, पातकाक कारण जावचें. कितलेशे पावटी न्ही गे आमी अनेकल्याच्या पातकाक कारण जाता, अनेकल्याच्या पातकाक आमी कारण जाता. आनी जेजू म्हणटा तस जाल्यार कितें करीचें गे म्हळ्यार दांत्या फातर आमच्या गोमट्याक बांदून तांकां दर्यांत उडोवचें कितल्याक बरें. जेजू हांगासर हें एक चित्रण आमकां दिता. हें चित्रण आमकां ह्या काळार आयकत आसतना तेदें व्हड म्हूण भोगना जावं पुरो, पूण जो देवांक तें आयकत आसतना विशेश भोगलें. कित्याक म्हूण हांव सांगतां, कित्याक म्हळ्यार दांत्या फातर म्हळ्यार जेजू ल्हानशा दांत्या फातरा विशांत हांगासर उलयना. दांत्या फातर म्हळ्यार काले म्हूण कळयता हांव तुमकां, आमी धान्य घालता आनी दांतून धांवन कितें पिठो करूंक जाय जाल्यार आमी दांत्या फातर आमी उपयोग करता. जेजू खंयच्या दांत्या फातर फातरा विशांत उलयता गे म्हळ्यार ताका ग्रीक आमी भाशेक गेल्या जाल्यार डोंकी मिलस्टोन, डोंकी मिलस्टोन म्हणटात. डोंकी मिलस्टोन म्हळ्यार कित्याक गे म्हळ्यार तो तेदो व्हड फातर गे तो गुंडावंक कोण जायचे, कत्तें जायचे, गाडोवंक जायचे. ताणें मात्र ताच्या बळान तो फातर गुंडोव येता, आमकां गुंडोवंक जायना. त्या देखून जेजू खंयच्या फातरा विशांत उलयता की म्हळ्यार दांत्या फातरा विशांत तूं उलयता, पूण सामान्य दांत्या फातरा विशांत न्हय, बदलाक व्हडल्या एका दांत्या फातरा विशांत तो उलयता. आनी मोगाळ बाबान आनी भयणीनो पवित्र पुस्तक तज्ञ म्हणटात तो दांत्या फातर जर गोमट्याक बांदून एकल्याक उडयलो जाल्यार ताका उडोवच्या पयल्यांच त्या फातराच्या झडायेक लागून ताची गोमटी कितें जाता, मेकली जाता, ताच्या कुडीतावन कुडीतावन मेकली जाता. तितला झडायेचो फातर, तितला झडायेचो फातर म्हळ्यार तसल्या एका मनशाक जेजो म्हणटा क्रूर मोरान फावो. दांतो फातर बांदून ताका दर्यांत उडयचे म्हळ्यार जेजू कितें म्हणटा गे म्हळ्यार अनेकल्याच्या पातकाक कारण जावच्या मनशाक व्यक्तीक तसलें पाताक
या तसले मरण तसले क्रूर मरण फावो जिजू असले एक चित्रान आमच्या दोळ्या मुखार दवरता या जुदेवांच्या दोळ्या मुखार दवरता कित्याक म्हळ्यार दुसऱ्यांच्या पातकाक कारण जावची संगत आम्ही तितले गंभीरायेन काण घेऊ सुलभयेन न्हय ते गंभीर पाताक गंभीर पाताक त्या देखून तितल्या गंभीरायेन ते काण घेवच्या खातीर जेजू हे एक चित्रान हे एक इमेजरी म्हणटा आम्ही ती उपयोग करता मुखार बाबानो आनी भयणीनो थोड्या पटी पळय आमच्या उतरान जावं पुरो आमच्या कर्ण्यांत जावं पुरो आनी आमच्या मनोभावांत जावं पुरो आमच्या सालींत जावं पुरो कितलेशे फावटी आमी हेरांक पातकाक वडी नावं गे आतांच्या संवसारांत आमी पळयता सामाजीक माध्यमां म्हणटा जावं पुरो कितें आमकां एट्रॅक्ट करता सांगा पळया कितें आमकां एट्रॅक्ट करता सोडा आवाज जावन पाताकच न्हय गे कितें पातकाक वडचें आसा तें आमकां चड आनी चड आकर्शीत करता आनी आमी तळले मेळिल्ल्यांस आमच्या इश्टांक तांकां बरो फॉवर्ड करता न्हय गे बरें कोणें फॉवर्ड करूंक वता गे बरें फॉवर्ड करूंक वसाना आनी आमी पळयता यूट्यूब जावं पुरो फेसबूक जावं पुरो आमी पळयता तुमी खंयचो एक विशय एक पटी सर्च करा खंयचोय विशय जावं दे एक पटी सर्च करा ताच्या उपरांत काल तें आर्टिफिशल इंटेलिजन्सा मुखांतर कितें करता म्हळ्यार तुमी एक पटी कितें सोदलां पळया तेंत तुमकां यूट्यूब जावं दे फेसबूक जावं दे सजेस्ट करता वय गे वय गे वय तेंत सजेस्ट करता त्या देखून सुकोवन खंयच्या एका पाड गजालींक तुमी गेल्यात जाल्यार सुकोवन थोडपटी भुरगीं या युवजना थोडपटी आमी पातकाक चड आनी चड जर आमकां ओडणी आसा आमी तसल्योच संगती सोदल्यार कितें जाता की म्हळ्यार आमकां हर एक दिसा म्हळ्यार बरें हर एक घडये म्हळ्यार बरें फेसबूक जावं दे यूट्यूब जावं दे तेंस आमकां सजेस्ट करता अळे तेंस पळया म्हणटा अळे तुका ते इंट्रस्ट न्ही अळे पळय हांव दिता म्हणून आमच्या दोळ्या मुखार तेंस दवरता पळय मुखार बाबानो आनी भयणीनो ह्या मुखांत कितें जाता वय सगळो संसार म्हळ्यार बरें मुखार बाबानो आनी भयणीनो पातकाक कारण जाता त्या देखून ह्या पातका विशांत हेरांक पातका कारण जावच्या त्या संगती विशांत आमी कितल्या मापान आमी सत्राय सांबाळूंक जाय म्हणून आमकां जेजू हांगासर सांगता त्या देखून हें आमी पळोवया आमचे मुखांतर आमचे जिणे मुखांतर आमच्या उतरा मुखांतर आमच्या कर्ण्या मुखांतर आमी हेरांक पातकाक कारण मुखार भावनान बेनिनो जावंक सुनोजो जावंक सुनोजो तितले गंभीरायेचे तें आमी मात पता करता न्हय आमच्या सांगाता आनी एकल्या की आमी कितें करता पातकाक व्हरता आमी मात्र यम कोडाक वेता न्हय आमच्या सांगाता आनी एकल्या की आमी यम कोडाक या मुखांतर आपोवन व्हरता आमच्या आपोवणेन तें न्हय मगाळ भावनान बेनून आमच्या आपोवणें कितें आमच्या आपोवणें कितें म्हळ्यार आमी सर्गाक वेचें आनी आमच्या सांगाता हेरांकी आमी सर्गाक आपोवन व्हरचें तें जावन आसा आमचें जण एकल्याचें आपोवणें आमी परत्यान मुखार वेता आसतना जेजू कितें म्हणटा या जराल पातकांतावन आमी हेरांक पातका कारण जावच्या त्या एका विशयातावन जेजू आमच्या वैयक्तीक पातकाक येता वैयक्तीक पातकाक येता तो कितें म्हणटा गे म्हळ्यार जर तुजो हात तुज्या पातका कारण जाता जाल्यार हात तो कातर न उडय तुजो पांय तुज्या पातका कारण जाता जाल्यार तुजो पांय तूं कातर न उडय तुजो दोळो तुज्या पातका कारण जाता जाल्यार तुजो दोळो तूं कुंकून काड पळया कुंकून काड हें कित्याक तो म्हणटा हें तो कित्याक म्हणटा गे म्हळ्यार कारण जेजो दिता दोनी दोळे आसून तुवें यमकोंडाक वेच्या बदलाक एक दोळो आसून तुवें सर्गाक वेचें कितल्या की बरें
आम्ही सर्गाक वेचे खातीर जेजू हें सांगता, एम कोडा वेचे खातीर न्हय, सर्गाक वेचे खातीर हें सांगता. आतां दोळे काडचे, हात कातरचे, पांय कातरचे म्हळ्यार कितें? जेजू आमकां एका दोळ्याची आनी काले म्हणटात कुरडी आनी तोंटी आनी हात नातलेली जावन जियेचे म्हणून जेजू आशेता गे, ताचो अर्थ तो गे. तर ताचो अर्थ कितें म्हाका भावन आनी भयणीनो, ताचो अर्थ कितें? ताचो अर्थ कितें गे म्हळ्यार पाताक आडावचे खातीर, पाताक आडावचे आनी पाताक आडावंक तुज्या तांकी भितर कितें सगळें करूंक जाता तें तुवें करचें, ताचो अर्थ तो. तुजो दोळो सयत कोंकून काडूंक तुवें तयार आसचें. पाता काडोवच्या खातीर तुज्या मिती भितर कितें सगळें आसा तें सगळें करूंक तुवें तयार आसचें, तुजो जीव सयत दिवंक तुवें तयार आसचें. थोड्या सांत सांतिनीचीं उतरां तुमी आयकल्यांत जावंक पुरो. प्रमुख जावन सांत सांतीन मारिया गोरेट्टी आसा, ती कितें म्हणटा गे म्हळ्यार ती एक दीस तिका तिचेर अत्याचार करूंक आयलेल्या त्या सल्या लागीं ते म्हणटा हांव पाताक करचे परस मरूंक तयार आसा म्हणून, हांव पाताक करचे परस मरूंक तयार आसा. तशें म्हळ्यार दोळे कोंकचे, हात कातर उडोवचे, पांय कातर उडोवचो म्हळ्यार पाताक आडोवच्या खातीर हांव कितेंय करूंक तयार आसा, कितेंय करूंक तयार आसचें. अखेरीक म्हजो जीव सयत दिवंक हांवें तयार आसचें. मारिया गोरेट्टीक पळया, त्या एका व्यक्तीन कितले पावटी तिच्या कुडीक सुरी तोपली, 14 पावटी पळया, 14 पावटी भियान हळे म्हाका सुरी तोपी नाका, पळय हांव तुज्या सांगता मेळून पाता करता म्हळें गे तिणें, पाता करता म्हळें गे, म्हाका सोड साहेबा तुका कितें जाय तें हांव दिता म्हूण सांगलें गे. ना, बदलाक ती म्हणा लागली पाता करचे परस मरूंक हांव तयार आसा. पातकाचें गंभीरपण कोणाक कळीत आसा म्हाका भावन भयणीनो? पाताक आमच्या जिवितांत कितें करता तें कोणाक कळीत आसा? ती पाताक आडयतात आनी पाताक आडोवंक कितें सगळें करतात तें सगळें करूंक ती तयार आसात. आनी हांगासर म्हाका भावान आनी भयणीनो जेजू प्रमुख जावन यम कोणा विशांत उलयता, यम कोणा विशांत उलयता. यमकोडाक इंग्लिशांत आमी एक शब्द उपयोग करचो आसा, तो कितें म्हळ्यार गेहेन्ना, गेहेन्ना हो शब्द तुमी आयकला जावं पुरो. आनी हो गेहेन्ना शब्द जाचे तावन यमकोण म्हणलो शब्द आयला, तो एका जाग्याच्या नांवान तावन हो शब्द आयला, एका जाग्याच्या नांवान तावन हो शब्द आयला. आनी त्या जाग्याचें नांव आसा वॅली ऑफ हिन्नोम. तुमी पवित्र पुस्तकांत वॅली ऑफ हिन्नोम म्हणून तुमी आयकतात. प्रमुख जावन जेरेमियाच्या 7व्या आवस्वरांत हो शब्द तुमकां आयकूंक मेळटा. आनी ह्या जाग्यार कितें जातलें गे म्हळ्यार हो एक भौगोळीक तवळ आसलो तो एक जागो. त्या जाग्यार कितें जातलें गे म्हळ्यार बाल देवाची पुजा चलतली आनी त्या बाल देवाचें नांव कितें आसलें गे म्हळ्यार मोलेक, मोलेक. आनी ह्या मोलेक देवाक कितें जायचें आसलें गे म्हळ्यार मनशांचो सॅक्रिफीस जायचें आसलो. आनी त्या देखून कितें करतले गे म्हळ्यार मनशांक थंयसर बाल देवाचे प्रवादी सॅक्रिफीस भेटयतले, बली दितले. मनशांक मात्र न्हय म्हगाळ भावान आनी भयणीनो, बाळशांक सयत, नेणत्या बाळशांक सयत थंयसर सॅक्रिफीस भेटयतले. आनी त्या देखून थंयसर इतलें अनाचार, इतलें पाताक चलतलें गे त्या जुदेवांनी त्या जाग्याक कितें सांगलें गे म्हळ्यार थंयसर तो जागो देव नातलोलो जागो, देव नातलोलो जागो, देवाचें हजारपणस नातलोलो जागो,
कित्याक म्हळ्यार तें सत्तीतलें पाताक आसलें आनी त्या पातका मदें तसल्या अनाचारा मदें देवान आसूंक सादीस ना. तसलो एक तो जागो. ताचे उपरांत कितें जालें गे म्हळ्यार मगाळ बावनान बेनीन वर्सां पाशार जावन वेता आसतना त्या जेरुजलेमाच्या निवासियांनी कितें केलें गे म्हळ्यार ताच्या उपरांत तांचो कस्तोळ आनी पुरो ताणी त्या कणयेंत हाण घालचो आसलो. कितें पुरो कस्तळ जावन पुरो कितें सगळें मेळें जावन पुरो आनी कितें सगळें नाका जाल्लें पुरो आसा पळय तांच्या घरांत आसलेलें या ताच्या त्या टावनांत आसलेलें तें सगळें खंयसर हाण घालचें आसलें त्या वॅली ऑफ इनोमांत घालचें आसलें आनी थंयसर जळोवचें आसलें आनी जळोयल्या वरवीं थंय कितें जातलें गे म्हळ्यार 24 hours या 48 hours ह्या वर्साच्या हर एक दिसा म्हळ्यार बरें हर एक घडये म्हळ्यार बरें थंयसर उजो आसतलो. उजो आसतलो हर एकलो येवन थंयसर मेळें घालतलो कसोळ घालतलो आनी उजो पेटयतलो. उजो आसतलो उजो आसतलो. एका काळार थंयसर मेळें आसलें मेळेंपण आसलें कश्ट आसलें आनी कितें पुराणाचार चलो नासलो ताच्या उपरांत उजो घालूंक सुरू केलो आनी जेजू कितें करता तसलो एक जागो तसलो एक जागो तो विंचता आनी म्हणटा एम कोंड म्हळ्यार ह्या जाग्या बरी. समजलें गे तुमकां? एम कोंडाक तो जागो सरी करता सरी करता. त्या देखून मोगाळ भावान बेनीनो एम कोंड म्हळ्यार कितें जेजू ह्या मुखांत आमकां कितें शिकयता की म्हळ्यार एम कोंड म्हळ्यार जेजूचें हाजरपण नातुल्लो जागो. जेजूचें हाजरपण नातुल्लो जागो मोगाळ भावान बेनीनो थंयसर देवाचें हाजरपण ना. देवा विणें आमी जियेवचें देवातान विंगड जावन आमी जियेवचें आनी देवातान विंगड जावन जियेवचें आमचें वर्तें दूख ताचें तेदें व्हड वर्तें दूख दुसरें ना. त्या दूख तें दूख कशें गे म्हळ्यार हे देवा हांवें थंयसर आसा जें आसलें ह्या जाग्यार हांव आसूंक ना फावो हांव न्हय हांव जाल्यार ह्या जाग्यार आसा म्हज्या पातकाक लागून तें दूख तें वळवळें. त्या देखून मोगाळ भावनान बेनीनो तें वळवळें निरंतर म्हळ्ळ्या खातीर जेजू कितें म्हणटा गे म्हळ्यार थंयसर एक उतर तो सांगता तें कितें गे म्हळ्यार तो म्हणटा थंयसर खावपी किडो केदेंस मोराना. खावपी किडो केदेंस मोराना. किडो कितें करता मोगाळ भावनान बेनीनो किडो कितें करता किडो कितें करता कुसाशें करता न्ही गे. आतां खंयच्या गे आंतून एक तुमी माती घाल्यार या आनी कितें सारें घाल्यार थंयसर किडो कालें करता तें सारें कुसचें बरें करता न्ही गे. आनी किडो तुमच्या हाका आयलो जाल्यार खंयच्या फर्निचराक किडो आयलो जाल्यार कितें जाता फर्निचर कितें जाता तें पुरो फाट जावन येता न्ही गे. तशें म्हळ्यार ती कुसाडाय निरंतरी सस्नाची कुसाडाय यम कोणाक आसलेलो मनीस एका रितीन हर एका दिसा म्हळ्यार पर्यंत तो कुसोन कुसोन वेता ते कश्ट ताचे निरंतर तें एका दिसाक दोन दिसांक तीन दिसांक न्ही सस्नांक. ताच्या उपरांत जेजू कितें म्हणटा गे म्हळ्यार थंयसर तो म्हणटा जळ तो उजो कितेंच पालवाना. तसो अर्थ कितें थंयसर तो उजो म्हळ्यार उजो आमकां कळीत आसा उजो आमकां नास करता कितेंच पालवाना म्हळ्यार ते कश्ट ते वळवळे यम कोडाचे ते निरंतरी मोगाळ भावनान बेनीन निरंतरी. त्या देखून मोगाळ भावनान बेनीन जेजू आमकां सांगता ह्या एका कश्टांक आमी वसोंक नजो म्हळ्ळ्या खातीर ह्या एका जाग्यार ताच्या ना हजारपणाच्या जाग्यार तो नातलेल्या जाग्यार त्या वळवळांच्या जाग्यार आमी आसोंक नजो म्हळ्ळ्या खातीर जेजू आमकां कितें करता जेजू आमकां कितें सांगता आमी ते पाताक आडावंक आमचे तांकी आमचें आमी कितें सगळें करूंक आसा कितें सगळें करूंक आसा तें आमी करूंक आसा पाता करचें न्हय पाता करचें न्हय. पातका यम कोणाचें ऑपोजीट कितें आसा मोगाळ भावन बेन यम कोणाचें विरोध विरोध शब्द कसो सर्ग न्हय गे. आतां सर्ग म्हळ्यार कितें यम कोण म्हळ्यार तशें जाल्यार सर्ग म्हळ्यार कितें सर्ग म्हळ्यार इतलेंच मोगाळ भावनान बेनीनो
आम्ही देवा संगात असचे, आम्ही सौम्या संगात असचे, आमचं मोग करच्या, आमकां संतोष दिवच्या, आमकां समाधान दिवच्या त्या देवा सोवें आसचे. आनी कोण मगाळ भावन आनी बेनीनो देवा सोवें आसता पळया तो पता करता गे, तो पता करिना, ताचे ते पताक ना, पताक आसना. आमचें घर, आमचें घर, आमची फिरगत जावं पुरो, आमचो समुदाय जावं पुरो, तो सर्ग करचो म्हळ्यार कितें, सर्ग करचो म्हळ्यार कितें, देवाक आमच्या घरा हाडचें, देवाक आमच्या जिनेंत हाडचें, देवाक आमच्या समुदायांत हाडचें, देवा सांगात आमी आसचें. आं गदाळ आमी देवा सांगात आसांव तो व्हड मगाळ भावन आनी बेनीनो आमी सरगारस आसतांव. त्या देखून हे संवसाराचें जिवीत सोंपल्या उपरांत आमी त्या सरगार वचचें जाल्यार आमी पाताक आडाय जाय पयल्यान पयलें, आनी हेरांक पातकाक आमी कारण जावंक नजो. ह्यो दोन संगती मगाळ भावन बेनीनो आमी उडासान दवरया, आमी उडासान दवरया, आनी त्या प्रमाणे सल्ल्या आमच्या जिवितांत जर ह्या संगती प्रकार आमी जियेतांव, आमी चलतांव, आमी खंडीत जावन त्या सर्गेच्या राजान, त्या देवाच्या सांगातपणान सदांच बाळतेल्ले हांव, सदांच उरतेले हांव, सदांच संतोश भरीत आमी जातेले हांव. देवाक आमचो मोग आसा, आमी पयल्यान सांगलें यमकडा विशान देव कित्याक इतलें उलयता की म्हळ्यार देवाक आमकां आमचो मोग आसा, आनी आमी कोणेंय यमकणाक वसोंक नजो, बदलाक सर्गींच्या राजांत आसूंक जाय म्हळ्यार खातीर ही यमकडा विशांतले शिकोवन तो आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. तर मगाळ भावन आनी भयणीनो देवाचो आदार आमी मागया, देवाचो सांगात आमी विसारया, देवाची कृपा आमी मागया. देवाच्या कृपेन पदकां विणें आमी जियोंक शकतांव, देवाच्या कृपेन खंयच्याय पदकां विरोध आमी जैते वन जावंक शकतांव. ही कृपा आमकां उदंड मापान दी म्हणून ह्या सक्रमेंतांत आसलेल्या जेजू लागीं आमी मागया. आमच्या दोळ्यां मेदंप्या ह्या मागण्या सुबे हेर गरजां खातीर आमी मागया. जायत्यो आमच्यो गरजो, जायती आमची तेसवां, आमच्या जिनेवीत जिवितांतलें उणेंपण आमी घेवन हांगासर आयिल्ले हांव. आमचो जेजू आमच्या गरजां पावसो तो, आमचें उणेंपण भरती करचो तो, शांतीच्या बंदराक आमकां आपोवन व्हरचो तो, आमच्या जिवितांतले कश्ट पयस करचो तो, आमच्या जिवितांत आमी आशेवचे समृद्धी आमकां हाण दिवचो तो. जेजू ह्या उंड्या रुपार आमचे मुखार आसा, त्या जेजू लागीं हें सगळें बरेंपण आमकां दी म्हणून आमी मागया. अर्गां तुका सुम्या जेजू, हुगलाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, जय जय तुका सुम्या जेजू, हर्षितांव तुका समजस, वंदितांव तुका समजस, आराधांव तुका समजस, महिमा तुका समजस, स्तुती तुका समजस. हालेलुया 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 हालेलुया. हे समजस क्रिस्त हांगासर आमी तुज्या समोर आसांव, आनी तुज्या त्या काकुळतीचेर, तुज्या त्या मोगाचेर विश्वास दवरून आमी मागतांव. प्रत्येक जावन आमकां हर एका पदकांतले तूं वेगळे रावंक गरज अशी कृपा दी, आनी हेरांक पदकां कारण जायना जावन जावन आमी जियोंक तूं आमकां आदार दी. आनी प्रमुख जावन जी तेसावन जी मागणी तुज्या समोर आमी दवरल्यान ती सगळी तूं मागणी दयेन आयकून घे, आनी आमकां कितें गरज आसा हांगासर कसलो आदार मागोवन ही भाव आनी भयणी तुज्या समोर आसात, तांकां सगळ्यांक ताणें मागोवन मागोवन आयिल्लो तो आदार तूं फावो कर म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्व आमी दिबेर पडया, आनी आमच्या सुम्यांचो सक्रमेंतांत करेपणी हजर आसच्या जेजूचो आशिर्वाद आमचेर मागून घेवया. गव्या गीत येद्या वडा सक्रमेंता. Sangra
उर्मिला प्या रूपा बोधला नोयो रीति आदाया सिल्वन वेचा अस्कत वीश्व्या मावार्ता चेंबोड दिव्या जशे बापा तशे पूर्ता उल्लासानी स्तुतिसा पद्वे महिमा ससना ससना एका स्थाळ्या नरसिता तुका दोघांच्या स्पेरेता समा समे प्रार्थुया. येसुम्या जेजू क्रिस्ता या विचित्र सक्रमेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सरको. तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूं. आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससनां.